예수께 나가볼 라우드 모드석에 You got to be thought you 누가 닿지 못해 두지 쉽게 남가볼 라우드 모드석에 교대 집에 우도 수건아 세리도 무스원다라니 부디나 두제스와 댄스노에 오대집에 우도 수건아 세리도 무스원다라니 부디나 두제스와 댄스노에 유카르 보미타피아 유카 참지 못해 두지 쉽게 남가무 라드 모지섭에 유카르 보미타피아 두가 잡지 못해 두지 쉽게 남가볼 라우드 모지섭에 You came from heaven to earth You showed the way From the ark to the cross, my death to pay. From the cross to the grave, to the grave, to the sky. For I lift your name on high. Oh, lift up your hand and say, let it up your name, Jesus. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my death to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth. Oh, realize me, Lamana. From the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. James chapter 1 बरेल्ले आसा जाकोबाची चिट्टीन तुमच्या मध्ये कोणी जरी तर दुयेंत असा झाल्यात ताणे इगोज मातेच्या वडिलाक आपण हाडचे हालेलुया होय की ना आणि वडिलांनी तांचेर तेलान मागणे करचे हालेलुया आणि भावार्थान केल्ले मागणे दुयेंस ते कोणी दितले दुयेंतींक हालेलुया आणि मागीर बायबल थिंगा म्हणटा तर एकामेकाची पातकां कबूल करा एकामेकाची पातकां एकामेकाक सांगा बायबलचेर बरयला एकामेकाची पातकां एकामेकाक सांगात आनी एकामेका पासत मागणें करात हालेलुया प्रेज गॉड कितले जाणां तुमी पात्रिका पातकां सांगता कोमसार कोत्ता आं कोमसार करून येयले आसा ह्या दिसांनी तुमी जायतीं जाणां वय की ना हालेलुया पूण एकामेकाक तुजे तुका कोणें तुजी आपली चूक सांगली आपले पातोक सांगले तूं वचोन दुसऱ्यांक गांवांत घालनाका कितें
एकामेकाची पातक आनी एकामेकां बसून मांगणें करत. हालेलुया. देव कोणी पातकान आसा जाल्यार आनी कोणी दुयेंत पडलेलो आसा ते पातकाक लागून जाल्यार देव तांची पातकां भोगशितलो आनी तेंकां पिडेंतली बरी करतलो म्हूण सांगता. थाडयो मारून देवा कारण प्रेज गॉड. हालेलुया. प्रेज गॉड. हालेलुया. प्रेज गॉड. ह्या वेळार म्हाका जाय तुमकां पिकोवणी मेवली. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमी ह्या वेळार आमचे पातोक देवाक कुमसार करुया. ते बायबल म्हणटा 1 John chapter त्या जॉनाची चिडयेन म्हणटा जरी तर आमी आमची पातकां कबूल करीत जाल्यार आमची पातकां आमी कबूल करीत जाल्यार देवा मुखार कबूल करीत जाल्यार आमचो देव विश्वासी आनी प्रामाणीक तो आमची पातकां भोगशितलो आनी आमकां पिकयतलो. हालेलुया. अ गॉड इज अ ग्रेट हिलर. आमेन. देव आमचो विश्वासी आनी प्रामाणीक. आमी जर तो देवाक आमचे पातोक सांगले जाल्यार देव तुजे पातोक भोगशिता. हालेलुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. पयली वस्त देवाक पातोक सांगप. हालेलुया. कन्फेस कोत्ता पळय तें फादरा लागी म्हत्वाची वस्त वायट म्हणना पूण देवा लागी कुमसार देवा लागी. हालेलुया. कित्याक देव तुजे कोणाकूच सांगपाना. देव कोणाकूच तुजे पातोक सांगना. तुजे आनी देवा मोदेकात. हालेलुया. प्रेज गॉड. जरी तर तुजे पातोक तूं देवाक तूं मानून घेताय आनी ते पातोक तूं देवाक सांगताय देव तुजे पातोक भोगसिपाक तयार आहा. हालेलुया. प्रेज गॉड. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक्यू जीज. आमी देवा लागीं मागुया. जर तर कसलेय पातकाक लागून आमचें बेसांव आडोवन उरलेलें आसा वो आमची पेखवणी हाडून उरलेली आसा जाल्यार ह्या वेळार आमी 2 मिनटां घेवया. आमचें नियाण करुया हुंय आमी चुकलां आनी त्याच ते चुकीक लागून त्या पातकाक लागून देवाचो आत्मोटवो जाल्लो आसा. हालेलुया. कसल्या पातकाक लागून आमचे मिलाग्र्यो बंद जाल्ल्यो आसा. मिलाग्र्याचीं दारां बंद जाल्लीं आसा. देवाचो हात मिलाग्र्याचो ल्हान जाल्लो आसा. हालेलुया. प्रेज गॉड. नो डाउट Indeed, God is going to heal you tonight. Dev tuka aaj pekoytalo. Doubt kaslo dubav na. Hallelujah. Praise God. Ami ulaitale gele paavut ki Jesu kitya pasat melo. Da vastu Jesun ke liye kursacher. Hallelujah. Jesun da vastu ke liye kursacher. Hallelujah. Jesus died. But Jesus was punished for our sins that we might be forgiven. Number one, ami Jesu kast formon padle o Jesu melo te gursajer o Jesu patki zalo tane patok karung na amche patok apne getle amka pramanik karung amka pavitra karung. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Jesus was punished that our sins might be forgiven. Amchi patkam boxon बॉक्सांक आनी बॉक्साच्या खातीर जेजू कुरुसार मेलो. हालेलुया. आनी दुसरी वस्त जीजस वॉज वुंडड. जीजस वॉज वुंडड दॅट वी मायट बी हिल्ड. जेजू कुरुसाचेर मेलो ओ जेजू कुरुसाचेर ते गाये ताणें गाये घेतले की आमी आमचे गाये पेकोवंक आमी आमकां पेकोवणी मेळोंक थाडयो मारून जेजूक आर्गन येवया. हालेलुया. प्रेज गॉड. 1 Peter chapter 2 verse 24 says poili pedruji chitan dusro 24 mada he himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sin and live for righteousness and by his wounds you have been healed. He himself bore our sins. Tane khud apnes amchi patka kaadli o apleshir getli आपले कुडीचेर घेतली. ताणें दुसऱ्याक कोणाकूच धाडूंक ना. आंच बोडयाक धाडूंक ना. हालेलुया. देवान आंच बोडयाक धाडी येतालो पूण तो ताणें आंच बोडयाक धाडूंक ना कुर्साचेर मरोंक. देवान कोणूय एका मनशाक तयार करून संवसारांत धाडू येतालो मरोंक त्या कुर्साचेर पूण ताणें तशें करूंक ना. ही केम पर्सनली टू डाय ऑन द क्रॉस फॉर यू. हालेलुया. तो खुद आपूण आयलो देवाक
आपूण देव जावन येवपाची गरज नासली, कोणय मनशाक धाडी येतालो कुरसार मारो, पूण देव सर्त सोडटा आनी देव खुद आपूण ह्या जगान येता तुज्या पासत मरोंग त्या कुरसार. हालेलुया, प्रेज गॉड. देखून म्हणटा ही हिमसेल्फ, ताणें आपणेच आमचें पातक आपले टकलेर घेतलें, आपल्याचेर घेतलें, आपले कुडीर घेतलें आनी कुरसाचेर मेलो. हालेलुया, दॅट वी माय डाय टू सीन. कित्याक हे आमी पातकाक मरोंक, आमी पातकाक मरोंक, आमी पातकाक शेवट हाडूंक, आमी आनीक पातकान जियेना जावंक, पातकाचो बांदपास, पातकाचो फोर्स, पातकाची शक्ती आमच्या भितरली मोडूंक जेजू क्रुसार मेलो आनी आमकां फ्री करूंक आनी आमकां पातक्याच्या ताण्यांतली भायर काडूंक आनी आमकां आपलो स्पिरिट दिवन आपले आत्म्यान चलूंक तो आयलो. हालेलुया, प्रेज गॉड. हालेलुया, दॅट वी माय डाय टू सीन अँड लिव फॉर रायटियसनेस. आमी पातकाक मरोंक, पातकाचो जीव आमच्या भितर वाडत आसा, पातकाचो जीव मारून उडूंक, पातकाचो पातक आमच्या भितरले सोंपूंक, पातकाचो जीव मारूंक आनी आमी पातकाक मरोंक आनी प्रामाणीकपणान आमी चलोंक ह्या पासत जेजू क्रुसाचेर मेलो. हालेलुया, प्रेज गॉड. हालेलुया, देखून जेजूक आमी आमच्या मनानूच वडकोल्यार पुरो न्हय, आमी काडस जावन ताका वडकोंक जाय. हालेलुया, हे देवाचें उतर आमी फकत आयकल्यारूच पुरो न्हय, आमी मिसाक गेल्यारूच पुरो न्हय, आमी रिट्रिटाकूच गेल्यार पुरो न्हय, पूण आमी त्या उतरान कितें बरयल्लें आसा तें नियाळ करून त्या उतर आमी दिसपोटी आमी गांवकांनी जेवन त्या उतरान चलोंक जाय, त्या उतरानूच जिवंक जाय, उतरानूच चलोंक जाय आनी उतरान वाडोंक जाय. हालेलुया, पातकाक मरप, पातक सोडप, पातकाक फाट वडप, पातक पयस धरप, त्या पासत जेजू मेला. पातकांतली भायर काडूंक आनी बाय हीज वुंड्स यू हॅव बीन हिल्ड, ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाला. हालेलुया, आनी म्हणुया जेजूच्या गायांनी हांव बरें जाला, जेजूच्या गायांनी हांव बरें जाला. हालेलुया, जेजूच्या गायांनी हांव बरें जाला. म्हजे कुडीचेर कसलेंच दुयेंसां येवची ना, कित्याक जेजूच्या गायांनी हांव बरें जालां. हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवासां तुका जेजू, वखंडां तुका जेजू. बाय हीज स्ट्रायप्स इज यू आर हिल्ड, ताच्या चापकांनी तुमी बरीं जालां, ताच्या गायांनी तुमी बरीं जालां. हालेलुया, ताका आंगाक ते कुडकेच नासले, मासत नासले, ताका चापकां मारून ते चापकांक गोरे आसताले, गोऱ्यांनी ते वडून मास ताचें भायर सरलेलें, मास अशें भायर सरतलें, रगत तशें भायर पडटालें ताचें, मास ताचें वडून काडलेलें. हालेलुया, ताच्या चापकांनी तुमी बरीं जावंक ताणें चापकां घेतलीं, 30 आनी 9 चापकां घेतलीं. कित्याक ह्या संवसारांत